नमस्कार, माझे नाव रामकृष्ण जल्मी. हांव या केरी गांवचो नागरीक आसा. दिनेश गावडे आसा, मागीर स्वाती केरकर आनी ह्या गांवांतले लोक. भावानो, की आतां गोंयांत कितें चल्लां, वयता वयता जमनीची विक्री चल्ल्या आनी ह्या सरकारान हें गोंय जें आसा तें होलसेलाक विकपाक हाडलेलें आसा. पण ह्या गांवचो हिस्ट्री जी आसा ती सामकी वेगळी आसा. आमी ह्या प्रत्येक ग्रामसभेक अशें रिझोल्युशन घेतलेलें आसा की गांवांतल्यो जमनी आमी भायल्या लोकांक विकपाक दिवचे ना, असो आमचो एक ठराव आसा आनी कंटिन्यू आसा. 9/6 जालें, SEZ जालें आनी आज पर्यंत आसा. तर कितें जालां की वांगाळ जी एरिया आसा, जी वांगाळ एरिया जी ही आसात, आतां तिका वयलो आफ्रेमेट म्हणून वळखतात आनी तिजो जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसात आनी 2 लाखा पेक्षा चड स्क्वेअर मिटर जमीन आसात. आनी ते जमनीचे आमकां काल पयर ते जे एजंट आशिल्ले ते गांवांत आयिल्ले आनी ते सांगपाक लागले की तुमकां आमी गांवांतल्या लोकांक हे सगळे प्लॉट दिवपाक सोदतात 3-3 हजारांनी. त्या बरोबर आमी वासपूस काडली की ते कोण कोण आसा. तर हें कितें जालां, आतां लेटेस्ट कायद्यान कितें आसा की तेंच्यांनी कायदे मॉडिफाय केल्ल्या कारणान हे सगळें तांकां इजी करपाक मेळटा. पण आमच्या गांवांत आमी ठरयल्लें आसा की गांवची जमीन विकप ना म्हणून. पण बेजिकली ही जमीन जी आसा 2 लाखा पेक्षा चड आसा, प्लस हे आत्ता जो विकपाक सोदता सादारण तो 45,000 आसा, तो विकपाक सोदता. हो जो आमचे म्हायती प्रमाणे ही आफ्रेमेट ही एरिया धरान आसा ती कल्टिवेबल लँड आसता, ती कल्टिवेशना खातीर आनी रिजर्व लँड आसतात. त्या खातीर तो कोणें सेल करूं शकना किंवा कोण परचेस करूं शकना, असो आमचो बेज रूल सांगतात. हांगा हे दोन्ही, हे सायडीचो प्लॉट आनी हे सायडीचो प्लॉट, हे दोन्ही हे मळां आशिल्लीं. म्हणजे हे लोक हांगासर रोयताले, म्हणजे नाचणो, पाकळ, कुळीद बी रोयताले. पूण काही वर्सां पयलीं मागीर आमच्या लोकांनी ती रोवपाक सोडले नंतर थंय लोकांनी काजू घातल्यो आनी काजू घातले तेन्ना ह्या हांगासरलो जो भाटकार म्हणून लागलेलो, जो शेणवी केरकार जे आसा ते भाटकार म्हणून लागले, तेंच्यांनी त्यो कोणा भायले भायर विकल्यो आनी त्यो ज्यो विकले बरोबर जो कोणी घेतलेल्यो, म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल केरीचो एकटो आसा आनी थोडे भायले आसात, सो तेणे विकले नंतर तेणे कितें केलें, सगळे काजूचे प्लांटेशन नश्ट केले आनी आतां हे सादें जंगल थंय उबें आसात. पूण आफ्रेमीत आशिल्ल्या कारणान आनी जो कोण तो शेणवी केरकार आसा, तो शेणवी केरकार ह्या गांवचे न्ही ते, पूण ते कोण, ते कुलकर्णी म्हणजे ह्या जमनीचो हिशोब दवरणारे, जे सरकारान अपॉइंट केले ते लोक. आनी तेंच्यांनी कितें केलें, आनी आमचे लोक अनपड उरले नंतर कितें जालें, त्यो शेणवी केरकार तेंचें नांव आसा म्हणजे आपले भाटकारचे म्हणपाक लागले आनी आतां ते विकपाक लागले आनी आमकां ते भितर वचपाची एंट्री तेंच्यांनी बंद केली. सो आतां आमचे लोक सादे आशिल्ल्या कारणान ते एंट्री कोण झगडटलो, तेणी भाटकारे जमीन म्हणटा आनी तेणी सील केल्ली आसा, कोणा तिसऱ्या विकलेली आसात. पण आता अशें कळना की कल्टिवेबल लँड, जी एग्रीकल्चर लँड, काही फॉरेस्ट लँड हे प्लॉट करून विकता. म्हणून आमी हांगासर गांवचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात की ह्या गांवांत आमकां खंयचेच परिस्थितीचे प्लॉट जाल्ले नाकात आनी हांगासर भायले लोक येयले नाकात. कारण हांगासर कशें आसा, आमी आज पर्यंत झगडले ते कित्या खातीर, हांगासरलें एनवायरमेंट, हांगासरलें उदक, हांगासरली शांतता आनी हांगा गांवपण राखपा खातीर आमी झगडलेले आसात. म्हणून गांवच्या लोकांनी 9/6 विरोध केला, SEZक विरोध केला. पयर IIT सुद्दां लोकांनी हांगासरले सांगला की आमकां IIT नाका, आमकां ती कल्टिवेशनाक दी, जशी आमगेले पयलींचे जे आसा तशी आमकां दी म्हणून सांगले. सो हेचे फुडें हांव आमकां सांगूंक सोदता, आमचे ग्रामपंचायत आनी लोकांनी ठरयले प्रमाणे आमी हांगासर खंयचेच प्लॉट जावपाक दिवचे ना आनी कोणेच हांगासरले प्लॉट घेवपाचे भानगडी पडप ना. जशें मंगेशी स्थिती जाल्या तशी तुमची मंगेश आमी करतले, बाय हूक बाय क्रू. फाल्यां मंगेशी लोकांनी कितें केलें, तर लिगल कोर्टां वचून तिंका भायर मारले, तशें आमी जाय पडल्यार लिगल वयतले आनी फुडलें कितें कशें करतले. हेचे फुडें आमचो दिनेश गावडे जो आसा तो तुमकां ह्या जमनीचे डिटेल्स सांगतलो आनी मागीर स्वाती केरकर हेचे समप करतले. येवकार तुमकां. आतां हो म्हाजे कडेन आसा तो आमचो केरी गांवचो लँड एंड सेटलमेंट हेचो प्लॅन आसा रेकॉर्डाचो. आतां हितून आमच्यो ज्यो जवळ जवळ आसा पळय त्यो 227 सर्वेचे लागलेले आसा. आतां आमी कोणाकूय आमच्या गांवांत जर पयले प्रश्न विचारलो न्हू जाल्यार लोक सरळ सांगता ही जमीन भाटकाराची म्हणटा. अशें जर सगळ्यांनी जर गांवच्या लोकांनी, नागरिकांनी जर सांगले जर भाटकाराच्यो जमनी, जाल्यार आमी पुर्वजा पासून जे हांगा रावता तेंचे कडेन एकूय स्क्वेअर मिटर जमीन ना आतांच्या कायद्या प्रमाणे. म्हणून हेका लागून आमी विचार करीत आशिल्ले आनी एक दिसा म्हाका असो प्रश्न पडलो, म्हणून हांवें लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंटान RTIच्या मार्फत म्हायती मागली की तुमी केरी गांवांत सर्वे करपाक खंयच्या वर्सा येयल्ले आनी फिल्ड मेजरमेंट तो बूक आसा पळय तो म्हाका कॉपी दिवची म्हणून, कितें जेणे करून आमकां हें स्पश्टीकरण मेळटलें. म्हणून आतां हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक आनी जनतेक सांगपाक सोदतां, जो आमी थोडोसो अभ्यास केल्लो आसा तेजेर. तर आमी फाटलीं 500 वर्सां आमी फाटीं वया. फाटीं गेले जाल्यार आमी मौर्य, कदंब राजा, मागीर आदिलशाह हे हांगासर राज्य केले गोंयांत. तशेंच मागीर 1510 पोर्तुगीज येयले
पोर्तुगीज येयल्यानंतर त्यांच्यानी द फोरल इन द हिस्ट्री ऑफ कोमुल्दादेज ऑफ गोवा हो एक डॉक्युमेंटरी केले त्यांच्यानी की आमच्यो गोंयकार गांवच्यो लोकांच्यो जमनी त्यांच्यानी घेतल्यो आणि त्यांचो वापर कसो करपाचो हो एक सिस्टम केलो. जसो आमचो भारताचो संविधान आसा तसोच हो द फोरल म्हणून आसा पळय तो त्यांच्यानी तयार केलो. आणि त्या फोरला प्रमाणे प्रत्येक गांवांनी जावं तालुक्यांनी वेगळे वेगळे थोडेशे कायदे बदल करचे पडले जाल्यार त्यांच्यानी केल्ले आसा. जशे 70 सारकेल्या आलवारा, सांग्यार सारकेल्या आलवारा उरतल्यो, धारबांदोडे सारकेल्या आलवारा उरतल्यो, पूण आमचे ह्या वाटेन उरतल्यो पळय त्यो कोमुलदाद. आता कोमुलदाती नंतर मागीर तांकां बरीच वर्सां गेली. त्याच्या नंतर तेंच्यांनी कितें केलें लास्ट फायनल लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 हो फायनल 15 एप्रिल 1961 फायनल केलो, जो अजूनही व्हॅलिड आसा हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टात. ताच्या नंतर पयलीं मागीर त्यो लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा केल्यानंतर डिप्लोमान एक पावर दिल्ली आसा जी तेंच्यांनी कोमुलदाची जी संस्था आसा पळय तेंच्यांनी तो मेंटेन करप, डॉक्युमेंट रिकॉर्ड करप. आणि टॉम्बो 2 बुक म्हणटा पळय त्या टॉम्बो 2 बुकाचेर गांवच्या लोकांक जमनी कश्यो कश्यो आफ्राम्यांत दिवप आणि तेजे वयल्यान तो फोर कलेक्ट करप, टॅक्स कलेक्ट करप आणि तो पयशे व्हरून पोर्तुगीज गव्हर्नराक दिवप, कारण तो सरकार चलोवपाक लागून पयशे जाय पडटाले. पूण कालांतरान 1735 एक ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनीने कायदो हाडलो की आमचे गांवचे लोक चिड्डोन सोंपपाक जाय. तेका लागून तेंच्यांनी जमनीचेर टॅक्स लायले. जमनीचेर टॅक्स लायले तेन्ना आमचे कडेन सर्वसामान्य लोकांकडे ते पयशे फारीक करपाक जायनाले. तेन्ना गव्हर्नरान एक अशी ऑर्डर काडली की ते जमनी त्यांच्या गांवकारांच्या लोकां कडल्यानसून काडून घेवपाच्यो. आणि हो जो ह्या जमनी आसा पळय त्यो लोकांनी आपणी जावन टॅक्स फारीक करपाक जायना जमनीचेर म्हणून त्यो तेंच्या ताब्यात दिल्यो. आणि ताब्यात दितरे हेंच्यांनी जे बरोवपी आशिल्ले तेंच्यांनी आपली नांवां घातली थंय आणि गांवकारांची नांवां थंय दवरली. समजा जर 1 लाख जमीन आसली 20,000 जमीन तांकां दिली टॅक्स फारीक करपाक जायना म्हणून 20,000च्या जमनीचेर नांवां आपले घालपाक म्हणून 1 लाख जमनीचेर नांवां घातले आणि हांगा पावून आमचे गांवकार फसले. मागीर ताबो तेंच्या हातीन जालो. ताबो जातरेक तेंच्यांनी गोंय स्वतंत्र जाल्यानंतर अतळे हाडलोसो आनी आरामशीर तलाट्या कडेन गेलो आणि आमच्या डॉक्युमेंटाचेर जर ओल्ड कॅडस्ट्रल प्लॅनाचेर नांवां सुद्दां आसलेली ती थंयच सांडली आणि आपली नांवां व्हरून तलाट्या फुड्यान दिली. तलाट्या फुड्यान दिल्यानंतर तलाट्यांनी तो आतां फुडें प्रोसेस आसा तो 1 and 14 आणि अशे तरेन आज ते भाटकार म्हणून आमी लोक मानता तेंकां आणि ते स्वता सांगता कितें आमी हे जमनीचे मालक म्हणून. आता सर्वसामान्य मनशांकडे गांवच्या लोकांकडे कोर्टान वचपाची एक तर नॉलेज आसना नाल्यार कायदेशीर तांकां मार्गदर्शन कोण करिना. हेका लागून तांकां सारकें खबर आसा सर्वसामान्य गांवचे लोक आसा ते कोर्टान वचना आणि हेका लागून असो चान्स पडटा तांकां. आणि हेका लागून आमी टेनंट म्हणून मामलेदारा कडेन केसी घालता. 40 वर्सां ती केसी थंय लढत आसता आणि एकदां विटोन मागीर त्यो आमी काडटा आणि जमनी सोडटा केसी आणि आयतो तांकां चान्स पडटा. आणि अशे तरेन हेंचो हो इतिहास. गोवा गव्हर्मेंटान गॅजेटाचेर डिक्लेअर केल्ले आसा की ह्यो गांव आसा एन्शंट सेटलर विलेजर्साचे आणि हेका कोमुलदादेज म्हणटा आणि गांवकार म्हणटा. आता लोक आमी कितले जागृत रावपाचे गोंयचे लोक हे लोकांनी विचार करपाचो आणि कोर्टाच्यो पायरी चडच्यो पडटल्यो. जर कोर्टाच्यो पायरी चडना जाल्यार हे अशे तरेन आपले 114 पेपर व्हरतले, सक्सेशन डीड करतले, सब रजिस्ट्रारा कडेन वचून फुडलो मामलेदार प्रोसेस करतलो, सेल डीड करीत रावतले. आज मागणी किती तुमची आता सरकाराकडे? गोंयच्या सगळ्या लोकांनी सरकाराक सांगपाचें हो जो 1 and 14 फ्रॉड डॉक्युमेंट हाडला तो कॅन्सल करचो. थंयच्यानसून ह्या गोंयांचे जमनीक लागला तो रोग लागला. पयलीं कोणाकूच कोणाचे वादावाटी जायनाशिल्ल्यो. प्रत्येक जाण आपापले जे पोजिशनान जमनी दिल्ल्यो रेंटाक दिल्ल्यो 15 वर्सांक 20 वर्सांक हे आफ्राम्यांत लिजार दिल्ले. कोणी वचून कोमुलदातीच्या एडमिनिस्ट्रेटराकडे वचून चौकशी करची. आफ्राम्यांत म्हटल्यार कितें? आफ्राम्यांत म्हटल्यार ते कल्टिवेट करपाक दिल्ल्यो आमे पणस कितें रोवपाचें तें. पूण ते आतां स्वता म्हणटा कितें आमी मालक म्हणून समजता. आणि हो 1 and 14 आसा तो कॅन्सल करचो. ना जाल्यार सरकारान स्वता जो ज्या गांवांत रावता थंय वचोन तेका ती पोजिशनान जमीन दिवपाक जाय. हे भाटकारशाही आसा ती काडपाक जाय. इवन सुप्रीम कोर्ट सुद्दां सांगता ज्या पोजिशनान जमनीत रावता थंय तांकां डॉक्युमेंट दिवपाक जाय. आज ते स्वामित्व आणि कसल्यो येवजणी हाडटा आणि बोगस सेल डीड केल्ली आसा ते सेल डीडाचेर हे आपली ओनरशीप करता. आणि लोकांक हांव अजून परत सांगपाक सोदतां जर हे असोच कारभार चल्लो
अवघ्या आनी 5-10 वर्सांनी हे सगळे जाण भाटकार जमनी विकतले, CLDD त्यांच्या हातीन पडटले भायल्या लोकांचे आणि आमकां लोकांक खोट मारून ते उडयतले. ह्यो CLDD आसा त्यो आतांच्या डॉक्युमेंटा प्रमाणे बोगस. सो आमचो डिमांड कितें आसा की ह्यो जमीन आफ्रेमीत आसलो जाल्यार त्यो जमीन आमचे लोक कल्टिवेट करताले न्ही. 1976 हांगासर टेनन्सी एक्ट आसा आनी टेनन्सी एक्टा प्रमाणे कसील त्याची जमीन राहील त्याचं घर असो म्हणून एक्ट आसा. ह्या एक्टानुसार हे लोक जमनीक दिवपाच्यो, त्यो तुमी तिसऱ्या विकूंक शकना. आमचो डिमांड आसा की टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ह्यो जमीन त्या लोकांनी आमच्या लोकांनी उरपाक जाय. आता टेनन्सी अंडर हांगा तुमचे कोणाचे नांव बीन हय, पडले? आसा ते नांव आसा. इवन आतां एक कोर्ट म्हटल्यार एक मनीस आमचो तेणें कोर्टानूय बी ह्या जमनी खातीर गेल्लो आसा. तो माड्डोर केरीचो भांगाचो तो पण माड्डोर रावतात. तेणेय बी मामलेदारान गेली केस चालू आसा. आता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, हे जे शेणवे केरकार म्हणटा पळय ते गांवांत येवन आमिशां दिता लोकांक, आमच्याच लोकांक दिता. कारण तांकां कशें जाय, गांवच्या लोकां भितर झगडी जाल्ली जाय आनी तिसऱ्याचो लाभ जाता पळय तसो. आता ती म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे सांगता, तो डिमांड करता की गांवच्या लोकांक आपूण प्लॉट करून दितलो म्हणून. टोटल तेगेले 120 प्लॉट करतलो खंय आनी 180 झाडां कटिंग करतलो म्हणटा. सर्वसामान्य आमच्या गांवच्या लोकांकडे ती प्लॉट घेवपाची शक्यता ना. उरलेले अतळे काढून ताका एंट्री मेळपाक लागून तेणी ती आमिशां दिल्ली आसा. पूण हांव एक सांगपाक सोदतां, हांव स्वता 2023 हेच असल्याच डॉक्युमेंटाक, फ्रॉड डॉक्युमेंटाक लागून हांव कोर्टान गेल्लो आसा. तो जमीन घेणारो असो तो मामलेदार आशिल्लो, तेका कोर्टान व्हेल्या नंतर तो सारको जाग्यार येयल्लो आसा हे फ्रॉड डॉक्युमेंटाचेर. हांव आमच्या गांवच्या लोकांक सांगता, बाकीच्या भायले लोक जर कोण घेवन येतले आनी पयशे आपले बुडयतले ते म्हाका खबर ना. पूण हांव प्रामाणीकपणान सांगता, आमच्या गांवच्या लोकांनी ह्यो जमनी विकत्यो घेवच्यो न्हू. कित्याक जमनी विकत्यो घेतल्या नंतर तुमचे पयशे ब्लॉक जातले. इवन ह्या केरी पंचायतीचेर सुद्दां आतां तुमकां परमिशनां मेळपाना. कित्याक ती पंचायती सेक्रेटरीचेर केस चालू आसा, ती परमिशनां दिवपाना. फाल्यां मागीर तुमी पंचांक दोश दितले, सेक्रेटरीक दोश दितले की आमकां लायसनां कन्स्ट्रक्शनां मेळना म्हणून. अवघ्या 8 म्हयन्यांक म्हाका दिसता ती 2 कन्स्ट्रक्शनां आतां परत दिल्ली आसा. अशे तरेन तुमी ब्लॉक जाताले. फाटल्या 28 तारखेर सुद्दां मार्चाचे एका JCB वाल्याक घेवन येयल्लो आसा. अजूनय म्हाजी केस चालू आसा. केळशे फोंडेची एक केस चालू आसा, JCBची डोंगर हिल कटिंग करता. म्हाका मागीर फोन येता, आमी आमच्या गांवचे, हांव गांवचो जावं जाल्यार तो भायलो जावं, हांव कोणाक वगीर रावपाचो ना. हांव कायदेशीर कंप्लेन आसा ती फॉरवर्ड करतलो आनी आतां ही केल्ली आसा. त्रासान पडचे न्ही इतलेच हांव तांकां सांगता. दिनेश, म्हाका एक सांग, तूं आतां म्हणटा की हांगा प्लॉट करून विकता, भायले लोकांक विकता. आतां सपोज जर तूं ही आडून सुद्दां धरली, कोर्टान केस सुद्दां जाली, जाल्यार ही गांवकारांक आपली जमीन म्हणून कशी सिद्ध करपाक मेळटा? सर, आतां जर पळयलें जाल्यार तुमकां पयलीं भुरग्यांनी, तरणाट्या भुरग्यांनी मातशें चड लक्ष दिवपाक जाय. हो फोरल जो हिस्ट्री आसा पळय तो सगळो सांगलेलो आसा. लेजिस्लेटीव जो डिप्लोमा आसा, कोडिगलदास ते कोमुलदास, हो जो नवो इंग्लीश येयला व्हर्जन तो न्ही, तो आर्टिकलां वाचपाची 650 आसा. जाय जाल्यार बरे एडवोकेट, जुने जे पोर्तुगीज टायमावले एडवोकेट आसतले तेंचे कडेन एडवायस घेवपाक जाय गांवच्या लोकांनी. कित्याक आतां नवे एडवोकेट आसा तेंचे कडेन ते इतले जुने हिस्ट्री खबर ना. इवन जे ट्रान्सलेटर सुद्दां आसा, पोर्तुगीज ट्रान्सलेटर, तितून आतां हितून वर्डिंगाची चेंज जाल्ली आसता, मिनींग तेजो वेगळो जाल्लो आसा. अशे तरेन हे हायकोर्टान कोमुलदासचो जजमेंट दिल्लो आसा 2024. तितून पंचायतीक सुद्दां पावर दिल्ली ना, तेंच्यांनी काडलेली आसा. कित्याक पंचायतीक वालोर ना. आतां कन्फ्युजन कशें जालां, जमीन मुळात कोमुलदाची आसा आनी सरकारांनी 1994 पंचायत राज एक्टा प्रमाणे पावर हाडून बसयले हांकां पंचायतीक. सो दोना भितरले अजून कन्फ्युजन आसा ते सरकारान निभोवपाक जाय. आनी खास करून कलेक्टर जो आसा तेणी ते गोवा दमन आनी दीव एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्ट आसा पळय ते कायद्याचें पालन करून, कित्याक कलेक्टर आसा ते ट्रान्सफरी जायत आसता, तांकां तो चेंज जाता, ते रीड करपाक वचना. आनी आतां जे प्रोसेस आसा पळय त्या प्रोसेसा प्रमाणे ते वयता आनी थंय पावपाक तो घुसपागोंदळ जाता. सो एकंदरीत आतां गांवकरी आसा जे रावता, जे कसयता, जावं पयलीं कसयताले, तांकां ही आपली जमीन म्हणून सिद्ध करपाक जाता कोर्टान कायदेशीर. टेनन्सी एक्ट आसा न्ही. तशें जाल्यार गोंयान एक वेगळी क्रांती घडटली. हें सगळें गोंयभर जातलें. दिनेश, हांव शुअर सांगता 100% क्रांती घडपाक शकता. पूण आमी टेनंट म्हणून आमी हे भूमिपत्र पुत्र हे जमनीचे मालक हे आमी मामलेदारा कडेन वयता आसतना स्वता जावन सांगता कितें आमी टेनंट म्हणून तेका भाटकार म्हणून सांगता. ह्यो चुकी आमी करता. एडवोकेट गायड कशें करता तें म्हाका खबर ना, पण म्हाका एडवोकेट गायड करता पळय तो वेवस्थीत सांगला. हांवें म्हटलें सरळ विचारलें हे अशें कितें घडटा. तर इतिहास आमचो वेगळे भशेन आसतना आमकां वयता आमी दुसरे भाशेन. पोर्तुगीजांनी जमीन आमचे कडल्यान घेतलेली, मूळ गांवकारा कडल्यान घेतलेली, गोंय स्थानीक आसा पळय तेंचे कडल्यान.
आमी मानाय न्हू आनी मुणकारूय न्हू. आमी फायल करता आसतना मागणी करता, प्रे करता जजा कडेन कितें आमकां तो भाटकार म्हणून आमी स्वता जावन सांगता. मागीर म्हणून ते 40-40 वर्सां केसी उरता. हे शब्द हाडलेले आसा. हे टॅनंट मी हाडल्या केन्ना 1990 अंयशान. फ्रॉड हो 1970 फ्रॉड डॉक्युमेंट केला 114 लागून आज इतली 39A 17B हे इतले करता पळय न्हू. हे सरळ सिद्ध करा सांगा तांकां ओनर म्हणून. सेक्शन लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 105 सेक्शन वाचल्यार तुमकां कळटलें. तो सरकारूच सांगना की हे ओनर म्हणून. शब्द घालता, तुटून शब्द घालता. बरं, एकंदरीत आमी म्हणटा की राजवटशाही गेली पूण भाटकारशाही आयली तेन्नाच्यान मागीर. भाटकारशाही सर तुम्ही आम्ही गावच्या लोकांनी समजोवपा जाय. 1963 इलेक्शन येयलें. इलेक्शन येतरीक इलेक्शनाचेर ताबो कोणी घेतलो, कंट्रोल कोणी केलो, मॅन्युप्युलेट कोणी केले. हो इतिहास 10 वर्सांचो आमकां समजून घेवपा जाय. इतिहासकारक आसतले भरपूर, तेंच्यांनी हो इतिहास मिडियाचेर येवन सांगपाक जाय. आज ह्या हेजेर विशयाचेर कोणूच चर्चा करिना. ही चर्चा जावपा जाय. लोकां पर्यंत, गांवच्या लोकां पर्यंत जागृताय जावपा जाय. तेन्ना गोंय हें हातीन येतलें आमच्या. नाल्यार आमी अशें झगडान वयतले, कोर्टान वयतले. हो जो हांगासर हो विशय आसा हो सुट्टा जाल्यार सगळें गोंय शांतीपूर्वक जातलें. आनी दिल्लीकार न्हू आनी खंयच्याच जमीन घेवपाक शकना. ही जमीन विकपाकूच मेळना गोंयची. कायद्या प्रमाणे 656 जी आर्टिकल आसा त्या हितून दाखोवचें, सिद्ध करून दाखोवचें. जर जमीन भाड्याक दिल्ली कोणाकूय, आमकां सुद्दां जर कल्टिवेट करपाक दिली, म्हाज्यान ती विकूं येना. कित्याक हांव जर ती जमीन भाड्यान घेतलेली आसा ती म्हाका डायरेक्ट विकपाक मेळना. ती रिवर्स परत आमच्या गांवा कडेन येवपा जाय. हे भायल्या भायर भाटकार म्हणून कशी जमीन विकता. आनी सुप्रीम कोर्ट सुद्दां सांगता तुका जर ट्रान्सफरूच करपाक मेळना म्हणून जमीन कशी करू शकता. तुका दिल्ली त्या प्रमाणे तुवें म्हाका परत हाडून दिवपा जाय. हांवें जर जी जमीन तुका दिल्ली जाल्यार ती तुवें म्हाका परत रिवर्स दिवपा जाय. म्हाजे कडेन तुजे कडेन तर उत्पन्न करपाक जायना, ती रिवर्स दवरपाक जाय, वेकेट करपाचो आनी तेणी गांव सोडून वचपाचो. आणि दुसरो मेजर इश्यू कसो आसा, भाटकारा कडेन जो टायटल डॉक्युमेंट तो भाटकार म्हणजे तोच मुळान फ्रॉड आसा. तो प्रूव्हच करूंक शकना तो भाटकार म्हणून. तो भाटकारूच न्ही, मेन जमीन आसा ती गांवकारांची न्ही. आणि यांच्यानी ती इलिगली तेजेर आपलो हे घेतला, कब्जो केल्लो आसा. आणि सरकाराच्या पाठिंब्यान ते आता हे सगळो घोळ जाल्लो आसा. हेका लागून मूळ जो गांवकारी आसा, जो ओनर आसा, ओनर म्हणजे कितें, जमीन प्लॉट करून विकपाक ओनरशीप न्ही, ही कल्टिवेट करपाच्यो जमनी ह्यो रोवन हे आपले पोटा पाण्याचे हे चलोवपा खातीर ह्यो जमनी आसा. आणि ह्यो जर हे भाटकार म्हणून जे इलिगल जे भाटकार जाल्या आणि हे टॅनंट म्हणून जे लोकल आसा तांकां टॅनंट केल्या आणि ह्यो सगळ्यो जमनी काडून हे आता दिल्लीवाल्यांक आणि भायल्या लोकांक विकता. आणि आमी पळय एक सांगता, आमी केरी गांवांत तुमकां खबर आसा हे आंदोलनां करून आमी आमचो गांव टिकयल्लो आसा. आमी जीव सुद्दां हांगा बलिदान केल्ले आसा. आणि हांगा जीव सुद्दां दिवपाक लोक फाटीं फुडें पळोवपाचो ना. पूण हे सदां उठा आमी लायफ टायम आमी हांगा मरपा खातीर आमी हांगा येवंक ना. आमी कायदेशीर आसा लढो. तो आता दिनेशान जर सांगला तेका टेक्निकल कायदेशीर आसा. मामले आपले कलेक्टरान हेजेर आता सगळो हो विषय आसा तो सॉर्ट आउट करपाचें काम हे कलेक्टराचें आसा. आणि टेक्निकली त्यांनी गोंयच्यो आता साबार सगळ्यो गोंयच्यो जमनी जर राखतले जाल्यार ह्या डॉक्युमेंटाचे सगळ्यो ह्यो विशय आसा तो सुटावो जातलो. नाल्यार हे पळय मूठ भाटकार म्हणून आसा न्ही, आपल्यो जमनी विकून हे एक तर फॉरेनाक वचून रावल्या. आता आमचे केरी गांवचे ह्यो सगळ्यो जमनी विकलेले, हे सगळे वचून थंय रावल्या फोंड्या. आणि हांगा सगळ्या लोकांक हांगा कोणाक घालपाक सोदता. आता जे लोक ओरिजिनल गांवचे लोक आसात ते खंय तरी अवघे मायनॉरिटीन वयतले. आणि हे जे प्लॉट हजारांनी आता प्लॉट हे केले हेंच्यांनी प्लॉट. आणि हे आता पावले पॉप्युलेशन खंय. आता सादे ते प्लॉट जाले तेन्ना आमकां अवेरनेस नासले तितले. तो प्लॉट जाले वांगाळी थंय आता अवघे थंय 10 घरां गांवच्या लोकांनी बांदल्या. उरलेले सगळे भायले. आता तांकां वोटींग रायट जालो थंय, तेंचे कॅन्डिडेट ते घालता आणि जाले. गांवच्या लोकांक खंय उरलो अधिकार. हे आमी गांवच्या लोकांक आमी सांगू सोदता अवघे थोडे पयशे मेळटा म्हणून तुमी पिशे जावं नाका आणि कोणाच्या दबावाक बळी पडनाका. नाल्यार आमचो गांव असोच हे जातलो. आज खंय तरी आमी लढोन हो गांव आमचो दवरलो आसा. भुतकान प्लेटोची सुद्दां तेच गत आसा. थंय कितें येयलें म्हणजे अख्खो गांव काबार जालो. नॅचरल आमचे जे एनवायरमेंटल इश्यू आसा पळय, हांगा सकयल एक तळें आसा. ते तळ्याचे भुतकामाचें उदक त्या तळ्याक येता. ते तळ्याचें उदक हांगा सगळीं कुळागरां पोसता. समज खंय त्रिवळा सुद्दां पावलें तें उदक. मग हे सादे गजाली आमी कित्याक विसरता. जे बेजीक जीवन आसा, आमी शांत काय बरें आज रावता. फाल्यां सकाळीं हांगा कितें जातलें. हो एकूच गांव म्हाका दिसता गोंयान असो उरलेलो आसा जे भायले हांगा अजून वारें लागूना. तशें आमचे सावयवेरें वळवयो असो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आता आमी कंबायन लढो दिवपाचो हे आमी सरकार आमी सांगतले
आणि आम्ही हांगा दीस रावन मरतले अशें जावचें ना. सरकारान हांव आन्सरेबल आसा आनी हे सगळो सुटावो प्रश्न हांव करचोच पडटलो. आनी हांव कोणाक प्लॉट घेता पळय गोंया भायले आसूं जशें दिनेशान सांगला रामकृष्णान सांगला आनी गांवचे लोक हांगा कोण तरी प्लॉट घेवपाक येतले. तुमी हे पयशे तुमचे हांगा कशेंच तुमी बुडोवपा खातीर तुमकां बुडोवपाचें आसा जाल्यार तुमी हांगा भानगडीक पडा. जाल्यार हांगा केरी म्हणटा ते कोणी जमनी घेवपाच्या भानगडीक पडपाचे ना. आनी जे कोणी घेतल्या तेणी पयशे आपले परत व्हरचे. नाल्यार तुमी जमनी घेतल्या रोया, तुमी उत्पन्न करा, आमचो कांयच हे ना. तुमी जमनी घेतल्या रोया, पूण तुमकां हांगा मेगा प्रोजेक्ट करूंक मेळपाचे ना. आनी पंचायतीकूय सांगता तुमी कसलीच लायसनां तांकां दिवपाची गरज ना. आनी टीसीपी डिपार्टमेंट आमी आतां सगळ्या कडेन आतां कायदेशीर आमचो प्रोसिजर आसा ते आमी सुरवात करतली.